आज बीजेपीचो नॅशनल प्रेसिडेंट गोंयान आयलो आनी येवन तो पयलीं पणजे गेलो आनी पणजेन स्टेट लिडरशिपीन रुलींग गव्हर्नमेंटान कशें लॉ अँड ऑर्डर ब्रेक केलें तें आमकां दिसून आयलें. पणजेन कलेक्टरान सेक्शन 163 इश्यू केला. हो आमचे जे चिमुलकार भाव आसा जे युनिटी मॉला अगेन्स्ट प्रोटेस्ट करता तांचे प्रोटेस्ट पणजेन आज जावचो न्ही म्हणून तांच्यांनी हो सेक्शन इश्यू केल्लो आनी तांकां बाबड्यांक मागीर तांचो प्रोटेस्ट शिफ्ट करचो पडलो ओल्ड गोवा. पूण सेक्शन 163 म्हळ्यार कितें? सेक्शन 163 म्हळ्यार तुमी 4 लोकां वयर एका बरोबर भोंवपाक शकना, कसलीच गॅदरिंग एका बरोबर करपाक शकना, प्रोसेशनां काडपाक शकना. आतां इतले आसून पासून ह्याच रुलींग गव्हर्नमेंटान आज पणजेन लॉ अँड ऑर्डर ब्रेक केला. दुसरें, जेन्ना नॅशनल प्रेसिडेंट सावथाक आयलो, मडगांव आयलो, तो येवच्या पयलींच हांगा एक डे लायट मर्डर जालो. हातूंत गोंयान आनी मडगांवान स्पेशली साऊथ गोवान ही लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन तांगेली जी परिस्थिती आसा टोटल कॉलॅप्स जाल्या ती आमकां दिसून येता आनी हाजेर आमी लास्ट कितलेशेच दीस जाले, वर्सां जाली उलयत आसात. आतां सध्या परिस्थिती अशी जाल्या की मर्डर, दरोडे, चोरयो हे आतां डे टू डे जावन पडला आनी तांकांय बी ह्या पुलिसाचो, गव्हर्नमेंटाचो, ऑथॉरिटीजाचो कसलोच भंय ना जावन पडला. हांव गव्हर्नमेंटा कडल्यान कसलेंच एक्सपेक्टेशन दवरना, कित्याक तांकां आमी फाटलीं कितलींशीं वर्सां जालीं सांगतात पूण ताजेर कांय जायना. पूण हांव गोंयकारांक सांगपाक सोदतां की गोंयकारांनो, आतां तरी तुमी जायात जागे.